கார்மெல் கீரன் கார்மெல் கீரன் சம்சாராத் பர்கட்டா சதா தேவீ பிரேரன் जाऊं का मी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावन गाव देवीक मिसा हाडू देसा हरसिले जाऊं तचे पोवित ना हरसिले जाऊं तचे पोवित ना कर्मल कीरन संसार पर गढ़ना सदा दैवी प्रेरण कर्मल कीरन जाऊं कामी संपूर्ण गुरु दिला सोम्या सोम्या तारो पूर्या जाऊं कामचे कारण कर्मल कीरन कार्यक्रमाक तुमका सर्वांग स्वागत देवाचें उतर आमी आयकुया सिराकाच्या ग्रंथांतलें वाचप देवाची भिरांत सर्वेस्पराची भिरांत महिमा आनी व्हडवेक संतोष आनी आनंदाचो मुकुट सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्लास आयता संतोष आनंद आनी लांब आवक दिता सर्वेस्पराक भियेवन चलतल्यांक शेवटी बोरेपण लाबतले तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशिर्वाद पडतलो सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेचो अरम आवयच्या गर्भांत भक्तां सोबें तिची सृश्टी जाल्या मनशा मोदें तिणें एक सस्नीक बिडार केला आनी तांचे संतती सोबें ती विश्वासान रावतली सर्वेस्पराची भिरांत जनवायेची संपूर्णाय आपल्या फळांनी ती मनशांक बेबदे करता तांचे सगळें घर ती देरव्यांनी भरता आनी तांचीं कोठारां आपल्या पिकान सर्वेस्पराची भिरांत जनवायेचो मुकुट शांती आनी भलायकी ती फुलोवंक लायता सर्वेस्परान ती देखल्या आनी मेजल्या समजुणेचो आनी गिन्यानाचो पावस ताणें वतला जांचे कडेन ती आसा तांची महिमा ताणें वाडयल्या सर्वेस्पराची भिरांत जनवायचें मूळ आनी लांब आवक तिचे फांटे क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सिराकाच्या ग्रंथांतलें वाचप आतां आमी आयकलें हें वाचतना थोडीं सावलां आमच्या मोतींत उदेंक पुरो त्या देखून ह्या सिराकाच्या पुस्तकाचें पाठ थळ इल्लें समजूंक पयलीं आमी प्रयत्न करया उपरांत आयच्या वाचपाचो मोटव्यान नियाळ करया पोरण्या सोडल्याच्या पुस्तकां पैकी प्रवाद्यांची पुस्तकां सोडल्यार हें पुस्तक म्हणजे सिराकाचो ग्रंथ आपल्या बरोवप्या विशीं मात्र माहेत दिता हें पुस्तक मात्र आपल्या बरोवप्या विशीं माहेत दिता सिराकाचो पूत जेजू म्हणजे हेब्रे भाशेन बेन सिरा हाणें तें बरयल्लें देखून आमी तें सिराकाचें पुस्तक म्हणल्या नांवान वळखता लातीन भाशेन ताका एक्लेजियास्तिकूस म्हणजे सभेचें पुस्तक म्हूण नांव दिलां नव्या शिसांक तशेंच भवार्थ्यांक शिकवण दिताना ह्या पुस्तकाचो भरपूर उपयोग जातालो देखून ताका हें नांव दिल्लें जावयेत बेन सिरा जुदेवांच्या धर्मग्रंथाचें गूंड अध्ययन केल्लो एक शास्त्री आनी तो जेरुजलेमांत जियेतालो धर्मशास्त्राचो मंदिराच्या सेवा धर्माचो
आनी याजाक पण असो ताका व्हरत तो मोग आसलो. इज्रायलाच्या पुर्वजां विशीं ताका व्हड अभिमान आसलो. ताच्या काळार जो देव लोक इजिप्ताच्या अधिकारा खाला आसलो आनी ग्रीक संस्कृते आनी रिती रिवाजा वरवीं प्रभावीत जाल्लो. असले परिस्थितींत लोकान धर्मशास्त्र आनी आपल्या पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून सर्वेस्पराक विश्वास रावूंक तांकां प्रेरणा दिवचे खातीर ताणें हें पुस्तक बरयल्लें. इश्टागत दान धर्म भुरग्यांक वागोवची रीत स्त्रियो वयज पिडा ग्रेस्तकाय आनी दुबळेकाय गुलाम जेवणां आनी तांतूं भाग्यतना पाळूंक जाय तो शिश्टाचार ह्या सगळ्या विशयांक संबंदीत सांगण्यो सिराकाच्या पुस्तकांत आसात. तांत्यो सडावत सांगण्यो लौकीक जणवाय दिता तरी सगळी जणवाय देवाचें देणें म्हूण ग्रंथकर्त सिराक प्रतिपादन करता. धर्मशास्त्र आनी जणवाय हांचे मदलो संबंद तो दाखोवन दिता. सिराकाच्या पुस्तकांतले विशय एक निर्दिश्ट मांडा वेळेन दिवंक नात. एक क्रम प्रकार एक ऑर्डर म्हणटा आमी तशें ना. तरी हें पुस्तक दोन भागांनी आमी विभाजीत करूं येता. पयलो भाग सांगण्यांचो संग्रह आनी दुसरो भाग देवाची महिमा आनी तातूंत प्रकरणांत आनी इज्रायलाच्या इतिहासांत पुस्तकाच्या सुरवातेक भाशांतरकर्त्याचें निवेदन आनी सोमतेक दोन परिशिश्ट आसात. आत्तां आमी आयकल्लें वसाप देवाची भिरांत हें पयल्या भागाच्या वांट्यांत येता आनी तें जावन आसा सांगण्यांचो संग्रह. देवाची भिरांत म्हणजे देवाचें मे भिरांत हाचे विशीं सिराक म्हणटा सर्वेस्पराची भिरांत महिमा आनी वडवेक संतोस आनी आनंदाचो मुकूट. सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्लासायता संतोस आनंद आनी लांब आवक दिता. हें आतां आमी आयच्या संशोधनाक वा वैज्ञानीक दृश्टीक पळयल्यार बियोंस मनीस चड लांब जियोंक शकना. बियें चड आसल्यार ताचें हांव केल्यार उणेंत म्हूण आमी समजूं येत. बियानंत जियेल्यार उल्लास कुडें ना तर एका तरांत भरवोसो सांडून निराश जावन देरस्प जावन म्हळ्यार बरी बेगीनच मरता कोण ना म्हणलें आमचें चिंताप. पूण हो सिराक म्हणटा सरस्पराची भिरांत महिमा आनी वडवेक. सरस्पराची बे व्हडली महिमा व्हडली वडवेक बारीक बरें मात न्हय बे सरस्पराचे बे संतोश दिता आनी आमच्या सगळ्या आनंदाचो संतोशाचो मुकूट एक किरीट मात एक एक मुकूट दवरले बरी तितलें मात न्हय हें बे ही भिरांत सरस्पराची खाळी उल्लास आयता दादोस करता संतोश दिता आनंद दिता आनी लांब आवक दिता. आमच्या संवसारीक चिंतपाच्या तद्विरुद्ध हें जावन आसा आनी तें देवाचें उतार. देवाचें उतार समोरच्या ग्रंथान आयकुवचे प्रमाणे सरस्पराचो वांटो मनशांच्या वांट्यांक तद्विरुद्ध जावन आसात. कित्याक सरस्पर मनशान चिंतचे बरें चिंतिना. पेद्रुके जेजून सांगिल्लें म्हजे सशेलो पयस सयताना तूं देवान चिंतचे बरें चिंतिनाय तूं मनशान चिंतचे बरें चिंताय म्हूण मोगाचें न्हू बे एक नकारात्मक संगत धैर एक रचनात्मक संगत. धैराचो मनीस आमकां बरो लागता ताचे कडेन कांय संगीत ताचे तावरी ताचे वरी कडेन काम करीत काम करूंक जाता म्हूण आमकां भोगता. पूण बिवकुरो मनशा कडेन कांय सांगचें तो बिवकुरो ताचे वरी कांय करूंक जाता अशें आमचें चिंताप. पूण हांगासर हो मनीस म्हणटा
सरसपरा भियोसो मनीस तो धैर्याधीक मनीस ताचे काळीज उल्लास येता, ताका संतोष मेळटा, आनंद मेळटा, लांब भाग मेळटा। तर आता ही सरसपराचे भिरांत म्हणजे खंयचे? सरसपराची भिरांत आनी मनशाची भिरांत थंय विरोध जावन आसा। मनशांक आमी भियेतना आमकां खावचें वखता, पूण देवाक भियेतना देवाची भिरांत आमकां खावचें वगना आनी खावचें दिना। धाकल्याक एका घण्ण व्यक्तीक आमकां मेळूंक जाय, एका प्रायम मिनिस्टराक, चीफ मिनिस्टराक, व्हडल्या अधिकारीक जावं बेसपया पाप साहेब आमकां मेळूंक जाय, तांच्या लागीं वचून हात मेळून उलोवंक जाय। पूण आमकां एका तरेची खावचें वखता, तो व्हडलो मनीस, पदवेर असो मनीस, ताका हांवें कशें मेळचें, हांव येदोसो, हांवें सांगलें तो आयकत गे, म्हाका तो पळयत गे, म्हाका सेकेंड दियत गे, म्हजे वरी हें करूंक जायत गे, ह्या ऑफिसार कडेन वचून म्हजी एक मन हांवें दिवेत गे, म्हाका उपकार जाय तो मागयत गे, तो करीत गे, म्हाका बेश्टायत गे, धवंडायत गे म्हणलें भेन दिसता। पूण देव आमचो बापूय इतलो मोगाळ, काकुळदार आनी बिरमोतेन भरल्लो की ताका जर भियान आमी सरल्यार, म्हणजे भें हें नकारात्मक भें न्हय, हें भें खंयचेलें भें? मनशा कडेन भें एका तरेचें खावजणी, पूण देवाचें भें गौरवान येवचें भें। देव व्हरतो, सर्गा संसारचो धनी तो, राय तो, सगळें ताचेंच, ताच्या मुखार हांवें सरपडोंक जाय। तेदो व्हडलो व्यक्ती, तेदो व्हडलो मनीस तो हांवें ताका निजावन आराधन आनी मान दिवंक जाय। हांवें ताका म्हजें सर्वस्व ताका समर्पण दिवंक जाय, म्हजी तकली ताका भागावंक जाय। म्हणल्यार तसली एक पॉझिटीव रचनात्मक भिरांत खावजणी न्हय, आकांत न्हय, संतोशान, गौरवान, उपकारी मनान भरलेली रेवरेन्शियल फियर म्हणटा आमी, एका देव भक्तेन भरलेली भिरांत ती। देव सक्रमेंत, क्रुसिफिक्स, खंयची एक इमाज भक्तीपणान, येगेचे भितर भक्तीपणान, खुमगार जेजूचे मांस आनी रगत भक्तीपणान, रेवरन्स त्या भियान, म्हणजे मोगाच्या भियान ते आमी शेवचें। आनी तसलें तसली भिरांत ती महिमा आनी व्हडवीक संतोश दिता, आमकां संतोशाचो मुकुट तो जाता, आनंदाचो मुकुट जाता, खाळेच उल्लास येता, संतोश आनी आनंद आनी आमकां लांब आवक दिता। कित्याक सरसपराक भियेवन चलचें म्हूण सांगल्यार सरसपराची आज्ञा पाळची, ताणें सांगले बरें आमी चलचें, त्या तर आमकां लांब आवक मेळटा। आमी वायट करिना, आमी बरें सकता, त्या देखून आमकां लांब आवक मेळटा। इल्लें फुडें या, ताचीं उतरां परतून आमच्या मतीक हाडया आनी आमकां अर्थ आनीक बरें समजतलो। सरसपराक भियेवन चलतल्यांक अखेरेक शेवटी बरेंपण लाबतलें, वायट जायना। मनशांक भियेल्यार आमकां वायट जाता, हांव कोण जावंक पुरो, तर तरी आनीक सर जावंक पुरो, भियान भियान धोको बसोवं की पुरो, कोणी म्हाका बापूय मारता कोण ना, मांय मारता कोण ना, तो मनीस म्हाका जिवशें मारता कोण ना, हांवें वायट केलां म्हणलें धर्तरेन भियान म्हजें हांव कोण जावं की पुरो, काळ जागा जावन मरो की पुरो। पूण देवा मुखार हांवें सुरू केल्यार म्हाका काळ जागा जावचें भेना। कित्याक देवा कडेन, देवा मुखार हांवें सुरू केल्यार देवाच्या ह्या भक्षणां मागीत, कित्याक तो बरो, ताचे ते हांवें भक्त दाखयल्यार सरसपरा म्हाका बक्षी, हांव पातकी हांवें सुख केल्या, तूं इतलो बरो, पूण तुका हांवें दुखयलें, म्हाका बक्षी। देव काकुलतेर बक्षिता, म्हज्या आवक खंड जावन आनीक सर जाता, जिवीत बरें करूंक साद जाता, आनी ताच्या मरणाच्या दिसा लेगून ताचेर आशिर्वाद पडटलो। देवाक भियेव सत्याचेर ताच्या मरणाच्या दिसा समेत ताचेर आशिर्वाद पडटलो म्हणटा हो बरोवपी। तर सरसपराची भिरांत जाणवायेचो आरंभ, द फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनींग ऑफ विजडम म्हणटा आमी। नीज जाणवाय खंय तावन सुरू जाता? सरसपराच्या भिरांतेतावन, सरसपराच्या बियातावन, म्हणजे देवाक भियेल्यार, देवान सांगले बरी हांव करता म्हणून हांवें निश्चय केल्यार हांव निजाय की जाणवायेचो व्यक्ती, ताणें सांगले बरें करूंक हांव सकता, आनी हांवें वायट करूंक वचना, वायट चिंतूंक वचना। कित्याक सारकें कळीत आसुल्लो, सारकें समजोवचो, सारकें मार्गदर्शन दिवचो व्यक्ती तो देव, ताणें सांगले बरें करता हांव, आनी ताचें तान वळची जाणवाय, नीज जाणवाय मनशान दिवची जाणवाय न्हय। मनीस म्हाका वायट करूंक प्रेरण दिवंक पुरो, ताची जाणवाय म्हाका वायटाक व्हड व्हरूंक पुरो, पूण देवाची जाणवाय ती देवाच्या देव भिरांत येतावन येवची ती जाणवाय वायट करूंक बिलकूल वरिना। कित्याक आवयच्या गर्भांत भक्तां सवें तिची सृश्टी जाल्या, हांव आवयच्या गर्भांत आसतनांत देव भिरांत, आनी त्या भिरांतेक लागून ती
दैवीक जाणवाई जाणवायचो आरंभ थंयसर जाला. आनी मनशा मोदें तिणें एक सस्नेक बिडार केला आनी तांचे संतती सवय ते विश्वासान रावतली. सरसबराचे बिरां तें जाणवायचें संपूर्ण न्हय म्हळ्यार देवाक हांव गौरवान भक्तीपणा भियोन जाल्यार हांव जाणवायेंत संपूर्ण जाल्लो मनीस म्हणून जालें. आपल्या फळान ती मनशां बेबदे करता, पियेतना आमी बेबदे जाता, आमची जीब सुटना, तोंड आड पडटा, जीब आड पडटा. जाणवायेन सरसपराच्या जाणवायेन हांव भरलां तर आनी ताच्या बियान भरलां तर हांव थोडे फावटी बेबदे जावं म्हणजे खाळी संतोशान भरोवन संतोशान उतरांत सुटनात तितक्या संतोशान धैर्यान जाणवायेन भरलेलो मनीस हांव जाता. ताच्यान सगळ्यांक गर्ती देरव्यांनी भरता आनी तांचीं कोठारां आपल्या पिकान आमच्या कोठारां आमच्या घरां समृद्धेन भरतात. कोठारां म्हणजे पयलें आमी आमचें भात भायर कोडो घालून भात आमी घालतालीं तसलें कोठार म्हणजे भात रास करून दवरचो, बेळे रास करून दवरचें कोठारां ह्या खंयचें एक गोडावन आमी आतां भात बेडो हे आमचें पीक रास करून दवरचे, नाल्ल बेडो रास करून दवरचो जागो बरोवन येतलीं, समृद्धी सोडतली वाडटली. सरसपराच्या पिरांत जाणवायचो मुकूट, जाणवायन भरलो मनीस माथ्याक एक मुकूट दवर नासले बरें, माथ्याक एक बरें सुबेत मुंडास मैसूर पेटा आसा पळय तशें, ह्या एक रायान दवरचो किरीट मुकूट आसा पळय तशें जाणवायन भरलेलो मनीस शांती आनी भलायकी ती फुलोवंक लायता. त्या मनशा थंय शांती फुलता, भलायकी फुलता, जीव उल्लासान भरता. कित्याक सरसपरान ती देखल्या आनी मेजल्या, ताणें तें मेजप केलां, ताणें तें देखलां. समजोनेसो आनी गिन्यानेसो पावस ताणें वतला कोणा कडेन ही देव भिरांत आसा तांची महिमा ताणें वाडयल्या. देखून सरसपराची भिरांत जाणवायेचें मूळ आनी लांब आवक तिच्या फाटें. सरसपराची खरी भिरांत मोगाच्या भावनान बुडिनो निमाणें हांवें सांगचें तर जाणवायचें मूळ, जाणवायचो आराम, देवरा भयावे ज्ञानद आरंभा, द फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनींग ऑफ विजडम. सरसपराची भिरांत जाणवायचें मूळ हर एक पवित्र ग्रंथ सांगता आनी बायबल ग्रंथ हेंस सांगता आनी ताच्या फांट्यांकांचे लांब आवक. तर सरसपराक भियान सल्या तरतरून न्हय गौरवान भियान ताका मान दिव्या आनी लांब आवक जियोंक आनी लांब आवक आमकां फावो जावं दी. आमेन. बालका वंदन तुका बेसावांचे गाल वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दो बेसावांचे गाल.